Honorable Speaker, श्री वेंजवेकस एक लक्षात दवरात म्हणजे इतले जाण उलयता आसतना 10 मिनटां 15 मिनटां उलोवपाचें वचना एक 2-2 मिनटां प्रत्येकाचे स्पेसिफीक जो पॉयंट आसा इतलोच दियात. येस सर, बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी कमर्शियल रेव्हेन्यू जो आहा तो एक पार्ट चॅक करून चोयचो. जो कमर्शियल रेव्हेन्यू बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचो येता, it is good more than 10% of the whole of Goa, because we have got major hotels, all shacks, business area ही. So आज ये business area माया म्हयन्याक भरपूर त्रास जालो, and they have spent a lot of money on diesel. This is to put into this record. हांव जाणा की मंत्री जो आहा is putting his best efforts, because I can see ताणें खर्च केलो तो पयसो, which means work order out केल्या, and that is the highest achievement in this house. 900 कोट्या कितली तेणें वर्क ऑर्डर ऑलरेडी आउट केल्या. आनी ही इज गॉट अ व्हेरी गुड चीफ इंजिनियर हू इज ऑल्सो व्हेरी प्रोएक्टीव. हें सांगूनय मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 वर्क ऑर्डर येवपाचे आहा, आजून येल ना. इकरी कोट्यांच्यो त्यो म्हाका सदां बाय एटलिस्ट ऑक्टोबर नोव्हेंबर क्लियर करच्यो आनी त्यो दोनूय वर्क ऑर्डर म्हाका आउट करच्यो. सेकंडली इन्सुलेटर जे आहे वेली 1 आनी वेली 2 दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी ओवरहेड इन्सुलेटर्स येताय ते एक 600 कितले इन्सुलेटर्स जेन्ना सी आयिल्लो तेन्ना ऑलरेडी कॉमेस केले. म्हाका सदां ऑलरेडी तुमगे कोटेशन आहा ते 600+ इन्सुलेटर्स चेंज करचे. सेकंड मुगे रिक्वेस्ट. आनी फायनल इज दीस इज नॉट ओनली रिलेटेड टू मी बट नेसाय 1 आनी नेसाय 2 ह्यो ज्यो मेन लायन्स आहे ह्यो नेसाय 1 is I think good 30 years plus old and NSI 2 is also 15 years old. Already request basic put it in the budget and try to get it done so that we get continuous electricity. मूळ जें आसा न्ही मूळ कॉलिंग कंडिशन तें 3 जाणांचें आसले कारणान तुमकां ऍड करपा आसा जाय एक मिनटां किंवा 2 मिनटां मध्ये ऍड करात. विदिन 1 मिनट. चल प्रोसिल्वा. पावर प्रॉब्लम लास्ट फाटल्या म्हयन्यात जायत जाला आनी आमचे मिनिस्टरान एश्युरन्सूय दिला आमचे टेंडर जाल्यात आनी टेंडर जावपाचे आहे. पूण आनीकय थोडी प्रॉब्लम आहे वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी. वेर्ली सब सेंटर आहे आनी ती सब सेंटर केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून पावता. थिंगाचे 3 विलेज आहे प्लस आसोलना वेर्ली आनी थिंगा फकत एक ज्युनियर इंजिनियर आहा आनी तो ज्युनियर इंजिनियर हाय टेंशन पासून चयता. ते 2 ड्युटी करता आनी हे एरियांत तेजे फकत 24 लायन्समॅन आहात. थिंगा लेबर वाडोवपाचो आनीक एक सेक्शन ऑफिस म्हणून ते बेतूल तेजे केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी एक सेपरेट घालचें आनी ताका एक 10 लायनमॅन दिवचे. सो आनी एक मेन्शन करपाक सोदता. आतां इतलें काम करता मिनिस्टर पूण थिंगा डिपार्टमेंटां मनीसूय आहा अशें नांव पिड्यारूय करता. थिंगा एक डिपार्टमेंट ज्युनियर इंजिनियर आहा सांजे दियार लोकांची कंप्लेन गेली जाल्यार थिंगा कंप्लेन जायना. पूण तो सांगता कित्याक लोकांक तुमच्यान कांयच करपाक जायना तुमी कितेंय करा. म्हजो निलेश बाब आहा तो सांबाळटलो. पूण अशें जावपा शिरीपणा थिंगा नाशकोन नांव पिड्यार जावपा शिरीपणा लोकांची काम जावपाचें. तेच भाशेन आनी एक ज्युनियर इंजिनियर आहा तो लोक गेल्यार सांगता तुगे MLA सांग तूं BJP जॉयन जा जाल्यार काम जातलें अशें कशें. सो मातशें लक्ष घालचें. Alex Lawrence. स्पीकर सर, दोन्ही पॉयंट एक पॉयंट म्हणलो व्हेरी इम्पॉर्टंट. सद्याक सगल्यो लायन्यो एक्झिस्टींग लायन आहा ती आतां आमगे कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलींग ना, आतां HT ना आनी LT ना. हांव बाब मायकलाक उलयतालो तो म्हणटा आपणाक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी अंडरग्रावंड आहा HTची. 30 पाटी गेली म्हणटा लायट 30 पाटी गेली म्हणटा रायट फ्रॉम एप्रील मे जून जुलय ऑगस्टान सान 30 पाटी गेली म्हणटा आनी सद्दां वसत आहा म्हणटा. तागे अंडरग्रावंड कोण वसत आहा आमगे अंडरग्रावंड कोण वचून सिट्युएशन कितें जाता तेंचोय. सो फर्स्ट पार्ट. सेकंड पार्ट इवन मेन लायन्स पडयले HTच्यो मेन लायन्स येयल्या इवन दोज आर वीक. फॉर मेनी इयर्स आय बीन रेजिंग दीस इशू. LT केली म्हूण आनी HT केली म्हूण तुगे हिंग सगळं जावपाना. मेन लायन्स पासून वीक आहे सबस्टेशन वीक आहे. सो हांव कितें म्हणटा आमगे सगळे आमदाराक घेवन एक मिटींग घे आनी फर्स्ट वॉट यू डू इज कितें केल्यार बेगीन प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. हाव टू गो अबाउट चीफ इंजिनियराक घे सगळ्यांक घे आमदारां आहा पळय
कोणागे कॉन्स्टिट्युएन्सी कित केलें ना कित प्रॉब्लम जालो ना यू डू इट एट सच वाय बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी इज नॉट ऑपोजिशन एंड रुलींग म्हणणी इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यांगे अंडरग्राउंड कोण मिनिस्टर जाता कोण हे जाता तेंगले अंडरग्राउंड जाता हेरांगे जायना ते जावपाक जायना बिकॉज वाय मेन प्रॉब्लेम म्हणलो कितले पट लायट वयता आनी एक मेन इश्यू जाय जाण लोक मिसकन्सेप्ट जाताय कितें म्हणून ते कितें म्हणटाय आमी फ्री पावर घेनाय आमी फ्री पावर मागनाय डिपार्टमेंटा कडेन आमी पयशे फारीक कोत्ताय क्लॅरिफाय कर रेट कितू आहा ती एक मिनट स्पीकर सर एकूच मिनट कितू हें आहा तें वेर इज द रेट इन अदर स्टेट्स वाय इट इज वॉट इज द रेट यू स्पेसिफाय कित्याक थोडे आहाय आमगे कुर्तोरे आहाय थोडे बाब वेंजेगे फ्रेंड आहाय ते घालताय ते पोस्टाचे घालताय कितें घालताय ना म्हणटा आमी फ्री गावनाय आनी कितें कोताय मातशें क्लॅरिफाय कर द रेट एवरीथींग म्हाका क्लॅरिफाय केलोली फॉर द बेनिफीट ऑफ द पब्लीक हाऊ मच इंडस्ट्री प्लेज हाऊ मच वॉट रेट एवरीथींग यू क्लॅरिफाय ऑल्सो टुडे स्पीकर सर सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या पावर मिनिस्टराचे आभार मानता की ताणें आमचे नवे सबस्टेशन आसले ते सुरू केले फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा त्या सबस्टेशनाक मातशें स्टाफ घालपाचें दुसरें सगळे सिटीचे अंडरग्राउंड केबलिंग केलां ऑलमोस्ट 60% सोंपत आयला सेम बेजिसाचेर आमचे अडवलपाल गांव आनी लाटम बार्सेन फ्रिक्वेंट लायट वता म्हजो जो जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती सगळीं झाडां आसात वाटेर सो दोनूय ते जे विलेजीस आसात ते जातातल्या बेगीन अंडरग्राउंड केबलिंगाक घेवपाचे ऑलरेडी प्रपोजल हांवें धाडलेले आसा आय एम शुअर सर विल डू श्री दिगंबर कामत हांव दोनूच पॉयंटाचेर मिनिस्टराचें एटेन्शन व्हरपाक सोदतां एक बंदचें केबलिंग प्रेस बटन केलां येस बंदचें केबलिंग म्हणटा तें हांव नकळो कशें केलें गोंयाक ते GSR रेटाचेर सुद्दां ना GSRाचो रेटूच ना बंदच्या केबलिंगाचो गोंयांत ते कितें केलां आनी कशें केलां तें हांव नकळो दुसरी गजाल स्पीकर सर मडगांव सिटी फुल्ली अंडरग्राउंड 4 सबस्टेशन्स आसा तरी आसतना लायट गेली जाल्यार तें स्विच ओवर जावपाक जायना एक तर नवो स्टाफ आसा तांकां कांयच खबर ना कशें स्विच ओवर करप कितें करप तें आनी तिसरी गजाल नेसाय 1, 2, 3, 4 हे 4 फिडर आहा हाजें टेंडर काडिल्लें आसा तें जाता तितले बेगीन मातशें एक्सपेडायट करचें तें केलें जाल्यार आमचो खुबसो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो येस श्री रुद्र फर्नांडीस पयले सुवातेर मिनिस्टराक चडांत चड वालो दिता आनी थँक्यू म्हणटा कित्याक अंडरग्राउंड वायरींग तेणें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घाल्लेलें आहा मात कितें जाला पावसाक आनी जमीन ओली आसलेल्या कारणाक लागून खुबशीं झाडां पडोन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लायटी वयता रातच्यो बोगोर लोकांक सुसेगी ना ताका लागून अंडरग्राउंड LT वायरी वचचे आनी अंडरग्राउंड वायर कनेक्शनाय लोकांक अंडरग्राउंडूच करची तशेंच इलेक्ट्रिसिटीचो स्टाफ एक्स्ट्रा दवरचो कित्याक इमर्जन्सी टायमाचेर जेन्ना पळय अशें सायकलन बा घडटा तेन्ना एकेच कडेन लायटी वयता झाडां मोडटा ताका लागून एक स्टाफ स्पेअर दवरचो इमर्जन्सीचेर की जाय थिंगासोर देरेपेंत आतां खंय फायर ब्रिगेड कशी वयता ते भाशेन ही तुमची एक फेसिलिटी दवरची तशेंच कॉलनीन जालां कितें जिंगा वयसर पळय आतां रस्ते फोडल्या आनी केबल घातल्या थिंगासोर आजुनूय रिइन्स्टेट जायना आनी PWD कितें म्हणटा तें म्हणटा प्रायवेट मात प्रायवेट न्हू ते कितें आतां कॉलनीनी तेणी ट्रान्सफॉर्मर बसयल्या मात आख्ख्या वाड्याक ते ट्रान्सफॉर्मर चलता येस ताका लागून ह्या लोकांक त्रास उपकार जावंक उपकारना म्हणून ते रिइन्स्टेट करून हे फातर बसोवन बरेंतले बरें त्या लोकांक करून दिवचे श्री विनेश तोडकर स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघान स्टाफाची खुबशी शॉर्टेज आसा आनी त्या कारणाक लागून आमचे जे बेग्यान जे सॉल्व जावपाक जाय ते जायना की एकदां टायम डिले जाता सो लायनमॅन हेल्प गेले ते फावटी आमी डिमांड केल्लो मात अजून पर्यंत ते येयल्ले ना सो मागणी करता कित्याक खुबशे जाण रिटायरूय जाल्ले आसा सो ती पयली मागणी आसा दुसरें म्हणजे तांकां रेनकोट मेळपाचे आसले रेनकोटूय मेळोंक ना सो हेजी नोंदणी घेवची तिसरें आमचो जे स्ट्रीट लायट्स आसा स्ट्रीट लायट ब्लिंकच जाता सेन्सर्स जे आसा ते सारके चलना तेजे खूब फावटी ते सेन्सर्स वयता दिसाचे पासून लायटी पेट्टा सो हांगा खंय ना खंय कितें ना कितें चेंजीस करपाक जाय तशेंच हेल्पलायन नंबर जो आसा आतां तो हेल्पलायन नंबर फोन मारल्यार कोण फोन घेयना फोन लागना हो हेल्पलायन नंबर सारको करपाक जाय मेन सगळे लोक कॉलिंग करीत आसता मात हेल्पलायन नंबराचेर कांयच रिवर्ट बॅक येयना जावं कंप्लेन आसा ती रेजिस्टर्ड जायना स्पीकर सर जे चड इफेक्टेड जी एरिया आसा लायक काणकोण आसा सत्तरी आसा जावं सांगे आसा हांगातल्यान विडियोज येता 2-2, 3-3 दीस जे लायटीच आसना म्हणून सो हे खूब वायट दिसता पळोवपाक लागून सो हेजेर खंय ना खंय लक्ष दिवपाक जाय आनी हेजेर जाय तितलें सोल्युशन दिवपाक जाय
Sri Michael Lobo. स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन जे आहा आयचें ते frequent power outages and failure of branch cabling which is non-functional in the state of Goa. Speaker sir, आमी आदी हो विषय घेतलेलो आणि from the time this branch cabling जे commence केले, start केले, around 145 crores. आणि हे तेन्नाय आमी नदरेक हाडलेले चीफ मिनिस्टराचे की दॅट दिस इज अ स्कॅम म्हणून. आनी हेचेर आमकां एश्युरन्स दिल्ले ह्या हावजान की वी वील इन्वेस्टिगेट अँड सी हू हॅज डन दीस, हू हॅज रेकमेंडेड branch cabling in the state of Goa, why they were put up and why this branch cabling have failed. हेचेर कोणूच उलयना. कोण म्हणटा लायनमॅन ना, कोण म्हणटा आनी कितें ना. अरे मूळ जें कितें आहा तें कोण उलयत ना. स्पीकर सर, आयज मिनिस्टरान आमकां सभागृहाक सांगपाची गरज आहा की जे branch cabling घातले खंयचे खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातले, कितली क्वॉन्टिटी घातली आनी ते branch cabling चालू आहा वो ना ते, आनी जे फेल जाला तूं आतां ऑल्टरनेट कितें करता, वॉट इज द रिजल्ट वॉट यू आर गोइंग टू गिव अस. आनी केन्ना पासून तूं हे जे पावर फेलियर स्पेशली कोस्टल बेल्टाक जे जाता, दिसाक 30 पावटी लायटी वयता. स्पीकर सर, मार्च, एप्रील, मे, जून अप टू 20th जून पासून दिसाक 30 पावटी लायटी वयता. आनी ह्या फुडें तुमचेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेंच जावपाचें आहा. जे नंबर ऑफ गेस्ट हाऊसीस, हॉटेल्स, रिसॉर्ट जे वाडत गेल्ले आहा ते इतले हें कोत्ता, कन्ज्यूम कोत्ता इलेक्ट्रिसिटी की आमचे लोकल लोकांक त्रास जाल्ले आहा. सो मिनिस्टर हेचेर कितें कोत्तले, हाव ही इज गोइंग टू ब्रिंग एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी टू द स्टेट ऑफ गोवा अँड हाव ही इज गोइंग टू सप्लाय. कितले MVAचे ट्रान्सफॉर्मर्स, कितले 220/33 kVAचे सब स्टेशन तेणें इन्क्रीज करचे पडटले. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिला, हांव ताका थँक्यू म्हणटा. बट हे branch cablingaचेर तेणें आमकां स्पेसिफिकायज आन्सर दिवचो पडटलो, वेदर ही इज गोइंग टू set up a house committee on this or whether he is going to investigate in time bound. Speaker sir, आज 1 वर्स जालें एश्युरन्स मेळ्ळो म्हाका हावजान, हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहलो पळय तेन्ना, की वी वील इन्वेस्टिगेट एंड फिक्स द पर्सन हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आतां ते जावपाची गरज आहा. श्री राजेश प्रसाद. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, speaking on this calling attention, आयज हावजा सगळे आमदार उलयलेले आसा. आत्तां आमचो म्हजो कलीग बाब मायकल लोबो उलयलेले, तेजे पयलीं आमचे सिनियर MLA श्री दिगंबर कामत, अशे सगळे बाकीचे आमदारान उलयले आसा. ऑल हॅव स्पोकन ऑन द फेलियर ऑफ branch cabling. आयज स्पीकर सर, जशें म्हज्या कलिगान सांगलेलें आसा की हो स्कॅम जावन आसा आनी हो 145 crores जाला. हो स्कॅम कोणेन केला, हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस स्कॅम. आमचो आतांचो पावर मिनिस्टर आसा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, तेज्या टेन्युअरान जाला काय कोणाच्या टेन्युअरार जाला. तेन्ना कोण तो मंत्री आसलेलो, तेन्ना कोण तो चीफ इंजिनियर आसलेलो, तेन्ना कोण तो सेक्रेटरी आसलेलो, पावर सेक्रेटरी. हेंची नांवां आमकां मंत्र्यान सांगचे, नाल्यार तेणें स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची कित्याक तेज्या टेन्युअरान हो स्कॅम जाला म्हणून. नाल्यार तेणें हावजाक क्लियर सांगचें. हें म्हाका डिमांड करता हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन. हो क्लियर कट तेणें सांगचो की बाबा हो जो स्कॅम जाला तो कोणेन केल्लो आसा आनी हेजे जे एश्युरन्स दिल्लेले आसा 1 वर्स पयलीं मिनिस्टरान कित्याक बाबा आपूण इन्क्वायरी बसयतलो ती खंय पावला हेजें आमकां एक्सप्लेनेशन दिवचें. येस. श्री Alex Sikora. Speaker sir, I would like to compliment for a change the Minister of Power for having delivered on a demand of mine to do the underground cabling in the villages of Majorda, Utorda, Betalbati, and he has sanctioned this work which is worth about 100 crores. Work has been tendered and I think the work is going to start in a few days. So on behalf of the residents of these villages, I thank you for your support. Yes. Sri Krishna Sarkar.
HT and LT. येस श्रीमती दिव्या राणे. Speaker sir, I would like to thank Honorable Minister for definitely sanctioning पोरूंजे during assembly आमी उलयल्ले issues आशिल्ले की आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग जाय म्हणून तांणी डेफिनेटली सँक्शन केलां पण वी आर नॉट ॲज लकी एज मिस्टर सिक्वेरा की दॅट इतले कोटीचे सँक्शन जावं ना आमचे अजून बट एटलिस्ट एक फेज फ्रॉम साखळी टू मोर्ले तरी सुरू जाला बाकीचे इज ऑन द वे म्हणटात आमकां अजून आमकां खबर ना बट जे मेजर इश्यूज स्पीकर सर फ्रॉम सिन्स एप्रील टील टुडे एवरी सेकंड डे आमकां हांगा फूल 70 भागान आय एम नॉट टॉकिंग ओन्ली अबाउट परये ऑर ओन्ली वाळपय फूल 70 भागान असो भाग ना अशी पंचायत ना खंय लायट ना आनी लायट म्हणल्यार कितें अशी न्ही की 1 वरां 2 वरां लायट वता 3 दीस स्पीकर सर लायट नासता 3 दीस स्पीकर सर सो आनी इंजिनियर इट्स द सेम कंप्लेन वेर एवरीबडी इज फेसिंग इंजिनियर फोन उखलना फोन उखल्ल्यार मागीर आमकां फोन करचें पडटा आमी फोन करता तेन्ना इंजिनियर फोन उखलतात आनी मागीर द इशू इज द सेम कितें सांगल्यार एवरीथींग वी ऑल नो दॅट ट्रान्सफॉर्मर्स आर 25-30 years old HT lines ST lines काय रिप्लेस केल्ल्यो ना अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें ना आय जस्ट वॉन्ट टू एकच स्पीकर सर एकच आय जस्ट वॉन्ट टू स्पीक ऑन दॅट प्री मॉन्सून जे मेंटेनन्स वर्क करपाचें आशिल्लें I just want to ask the engineers why that was not taken up because the issue that is happening right now ours is a rural forested areas every second day झाड पडून light cut जाता the bunch cables are so faulty कित्याक आमकां voltage येता from साखळी आमकां कमी voltage येता we are dependent on the old power substations which are not upgraded so हाज्या खातीर इतले सगळेच issues all together so whole of Valpoy whole of Parye we don't have electricity for 3-4 days so I request the honorable minister to please have a meeting with your chief engineers and all your engineers आणि pre-monsoon work जे आसा and what is the situation to please look into it. Thank you, speakers. स्पीकर सर जशें संपूर्ण गोंयभर पावर फेल्युरीचे प्रॉब्लेम्स आसा त्याच प्रमाणे म्हाज्या नावेली मतदारसंघात सुद्दां खुबश्या जाग्यांचेर पंचायती एरियान हे प्रॉब्लेम आसा आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमकां म्हाजे ज्यो अर्दे मतदारसंघात एक डिविजन पडटा म्हणजे आमकां 2 डिविजनांक कॉन्ट्रॅक्ट करचें पडटा हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा दुसरें म्हणल्यार लायन हेल्पर शॉर्टेज आसा त्याच प्रमाणे तुम्ही हालींच एक 87 crores अंडरग्राउंड केबलिंग केलां तें जाता तितलें बेगीन जावचें अशें तुमचे कडेन विनंती करता त्याच प्रमाणे लेडर माउंटेड व्हेकल्साची गरज आसा ती आमच्या मतदारसंघात तुम्ही दिवची अशी मागता येस श्री दिलाय लोबो श्रीमती. First of all, I would like to thank Honorable Minister for Power. आमच्या 3 गांवांनी अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लें आहा आमचे शिवोली मार्ना अंजुना आनी आसगांव आनी तशेंच हे 3 आनी गांव आहा सर वेल्ला काणका सोडिया आनी ओशेल हेय गांव अंडरग्राउंड केबलिंग बेगीन करचें म्हणून मागणी आमची आमचे बादें सबस्टेशन येवपाचें आहा तेजेरूय मातशें लक्ष घालचें आनी लायन्समॅन शॉर्टेज आहा हेजें मातशें पळोवचें सर. थँक्यू व्हेरी मच. जी तायलकर. धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक की तेंच्यांनी आमचे मेजर एरियाज कॉन्स्टिट्युन्सीची आहा ती त्यांनी अंडर केबलिंग करून कवर केल्ली आसा तशेंच सबस्टेशन ह्या 95% कंप्लीट जाल्यार फुडल्या म्हयन्याक इनॉग्रेट करा टोटल 100 crores आमकां पयल्याच वर्सा तेंच्यांनी दिल्ले म्हणून धन्यवाद म्हणटा तेचे. म्हाजे फक्त 2 इश्यूज आहात जे कॉन्स्टिट्युएंट मेजर प्रॉब्लम्स आहा कित्याक इलेक्ट्रॉनीक सिटीन ऑलरेडी एक जागो अलॉट केल्लो आहा स्टेशना खातीर जो थिवी स्टेशन आहा तो थंय आसलो आनी म्हाका दिसता 2021 तो टेंडर काडूनच स्क्रॅप केलो तो बेगिनात बेगीन तो स्टेशन जो आहा कित्याक प्रत्येक टायमार आमकां अशें आयकूंक येता थिवी फॉल्ट जाला आनी आमकां एंटायर पेडणे तालुकाक त्रास जाता तो बेगिनात तो करचो. दुसरो विशय जे आहा ते प्री मॉन्सून आमी मिटींग घेतात तेन्ना तुमच्या डिपार्टमेंटाक आमी सांगता की खांदयो सगळे वायरी येयले ते कट करा पूण खंय खंय आख्खी झाडां व्हडले खांदयो जे असतात ते प्रायवेट जे ओनर्स असतात ते कातरपाक दिनात आनी तेका लागून ह्या 3-4 दिसांक पावस पडला आनी वारे येवन जी झाडां पडून वायरी तुटल्यात कारण हेचेर कितें तरी उपाय करचो जे NOC दिनात झाडां कट करूंक दिनात खंय तरी तेचेर
उपाय काडचो अशें मागणी आहा. थँक्यू. Yes, राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, कॉलिंग एटेन्शन हांव उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघात सेम प्रॉब्लेम आसा, कारण एवरी डे थंय लायट वचत आसता. इवन आतां मेन चड व्हडलो प्रॉब्लेम गवनाळे जाला. स्पीकर पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तुमी वदळच्यान सगळें हांव आयकतालो आत्तां. स्पीकर डिमांडाचेर उलयता पळय न्ही, तें म्हाज्या मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग दी, म्हाज्या मतदारसंघान हें दी, म्हणजे इट इज लायक अ डिमांड. आनी परत तेजे डिमांड घेवपाचेच ना. लास्ट आनी हांव उरलां. न्ही रे, आनी कितें उरलयता स्पीकर सर? दीस इज अ डिमांड, म्हणजे पावर डिमांड घेवन पास करा तेंच्या हात. नाही हांवें तांकां सांगलें की तांचे स्पेसिफीक विशय आसले जाय ते डिमांड. स्पीकर सर अशें नासता जशें कितें तुमी कॉलिंग एटेन्शनाचेर प्रत्येकान उलोवपाकूच जाय अशें खंय थोडेच आसा. येस मंत्री. इवन कॅन ऑपोजिशन लीडर हांव 2 मिनटां तुम्ही स्पीकर सर कॉलिंग एटेन्शनाचेर जर प्रत्येक आमदाराक उलोवंक जर दिले आसा, दिस इज लायक डिमांड. आणि आता उदयच्या specifically उलयता. आपल्या मतदारसंघातल्या सांगता म्हाज्या अंडरग्रावंड घाल, म्हाजी वयर घाल. कॉलिंग एटेन्शन आसा कितें आणि मागता कितें आमी स्पीकर सर? सर ऑपोजिशन लीडर स्पेसिफिकली उलयता जें म्हाका दिसता. एका मिनटात स्पेसिफिकली त्या कॉलिंग एटेन्शन आणि कॉलिंग एटेन्शन बरें मुखेलमंत्री उलयत मरे हांव. स्पीकर सर, जें रिप्लाय दिल्या आमकां डिपार्टमेंटान, इट लुक्स लायक अ कॉस्मेटीक मेक ओवर. हें हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर? जे प्रुनींग ऑफ ट्रीज आनी हे जे लायन आनी फॉलिंग ऑफ लायन्स जे आहल्यो, म्हाका दिसता ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इज ओनली ट्रिम्स द ब्रांचीज एंड ट्रीज. बट स्पीकर सर, जे कटिंग बी कितें आहा तें म्युनिसिपॅलिटीयान तें कोतें. आतां हाऊ मेनी मिटिंग्स और कॉर्डिनेशन कोण मनीस हें चोयता, हें एक इम्पॉर्टंट गोष्ट स्पीकर सर. दुसरें स्पीकर सर, रिसंटली इन्सिडंट जाले जायत्यो. आमचे गोमाता जावं आमचो एकलो लायन हेल्पर लाडू पेडणेकर हो आमचो भाव भायर पडप. वाय? बिकॉज दीज लायव्ह वायर्स वर एक्सपोज. जो आमचो मंत्री आहा तो सिनियर मंत्री आहा, इज वन ऑफ द मोस्ट सिनियर मंत्री. आतां तेगेलें एक स्वप्न आहलें की PWDन 24/7 उदक दिवपाक तेगेलो प्रयत्न जालो. आतां तेका दुसरें खातें दिलां. आमकां कालच्या दिसाक मुखेलमंत्रीन जबाब दिलो की 2 वर हर घर जलान 2 वर उदक येतलें म्हणून. आतां जे बाब मायकल लोबन जो प्रश्न काडा विथ रिगार्ड्स टू दीस बंच केबलिंग, हो संकल्पान जे सांगलां 145 crores स्कॅम म्हणटाय. आतां सरकार कोणागे आहलो स्पीकर सर? हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्री कोण आहलो हेजेरूय म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर सांगपाक जाय. तुमकोडे इन योर रिप्लाय you say that the equipment important here with the underground cabling, because you have only one underground cable locator Megger model PFL M1500 or Equa to check for underground cabling fault. You have spent 2 crores 74 lakhs, 13,000 was spent for underground cabling maintenance. Speaker sir, 203 works was shown in almost 22 private companies हे वर्क दिलेले आहा स्पीकर सर. पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल घेवपाचे एक प्रयत्न जो जाला जे बंद जावपाक जाय. 51 lakhs 46,000 पोस्ट फॅक्टर अप्रुवल आहा स्पीकर सर. This department needs to bring advanced technology. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. कॉलिंग एटेन्शन 63 रूल पॉइंट 4 मंत्र्याच्या उत्तराच्या सहित 20 minutes प्रोव्हायडेड फर्दर. मिनिस्टराच्या उत्तराच्या सहित तुमच्या उत्तराच्या सहित 20 minutes आणि हेजेर मंत्रीन जे हांवें मागलां स्पीकर सर, जे हे स्कॅम आहा मुजे जे आमचे मायकल लोबोन जे ओपन केला आणि जे तेजेरूय माननीय मुख्यमंत्री जे मंत्रीन एक स्टेटमेंट करतो. हय, फेल जाला तें एक सगळें फेलू तें सगळें. अशें सगळे आमदारांनी आपलें दुखणें हांगा मांडलें. कोणाकूय दिसता पूण क्वेश्चन विचारपाक जाय आशिल्लें. हांवें सुरवातीकूच सांगिल्लें कॉलिंग एटेन्शन वाचले नंतर ताका आन्सर दिले नंतर एवरी MLA कॅन रेज 1 or 3 क्वेश्चन अप टू. पूण तें जालें ना. पूण कांय नजो. पूण काही गोश्टी एक डिसिजन घेता आसतना बरें डिसिजन घेवचें पडटा. ताणें म्हटलें 24/7 हांवें उदक दिवना, पूण आज मडगांव आनी फूल सावथ गोवा जें उदक तुका मेळ्ळें पळय तें म्हाका आनी मनोहर पर्रीकारा लागून. दोन वर मेळपा आहा. लेट मी 2 वर मेळपा आहा म्हणून सांगिल्लें. हांवें तें होगोच सांगिल्लें. 1000
दोन काढला हरशी म्हजो सब्जेक्ट न्ही तुवें तो इश्यू काढला म्हणून तुका आन्सर दिता हांव 100 MLD न्यू फिल्ट्रेशन प्लांट तुमकां सांग्यार बांदलो हांवें बांदलो विथ द हेल्प ऑफ मनोहर पर्रीकर ऑन जायका इतलेंच न्ही येता येता ताका आन्सर दिवपाकूच जाय ताणें ज्या तरेन तूं उलयला ताका आन्सर इतलेंच न्ही 1000 mm डाया पायपलायन रायट फ्रॉम हांगे टू वास्को मार्मोगोवा कॉस्टिंग अरावंड 110 crores आमी त्या वेळार घालून दिली फक्त तुका सांगपाक त्या खातीर मडगांवां सावथ गोवा तुमकां उदकाचो प्रॉब्लेम सुटलो येस तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर ताका फक्त याद करपा खातीर सांगलें कित्याक तो नाशिल्लो न्ही सभागृहांत स्वाती मातशें काम करता आसतना बंच केबलाचेर उलयल्या आनी बंच केबला विशीं डिटेल कारण इवन गणेश गांवकार जो कितें उलयलो तें खरें आसा 1965 तुमच्या सुद्दां गांवांनी काणकोण आसूं किंवा आमच्या गांवांनी फोंडा तालुक्यांत आसूं बाबरोबी बाबना नाजाल्यार तो सांगतलो आशिल्लो आमकां लायट आयल्या आनी तेन्ना ज्यो केबल्स घातिल्ले आसा कंडक्टर एल्युमिनियम कंडक्टर तेन्ना त्यो घातिल्ल्यो त्यो आतां ब्रिटल जाल्या ब्रिटल हेचो अर्थ खबर आहा चडशे लोकांक ब्रिटल जाल्या आनी त्या खातीर त्यो ओडटा आसतना तुट्टा हें आज गणेश गांवकारान सभागृहांत मांडलें आनी तें सत्य परिस्थिती आसा 1965 ज्यो केबल्स घातल्या त्यो आजून गांवांनी आसा आनी त्यो बदलपाचो प्रयत्न अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांवें चालू केला आय एम प्राऊड टू से मागीर तो अंडरग्रावंड केबल आसूं किंवा ज्या कडेन शक्य ना थंय LT आमी काम चालू केलां फॉर एग्जाम्पल कुडतोरीत ज्या कडेन शक्य ना LTचें काम नवे केबली घालून चालू केलां आमी सवाती मातशें एश्युरन्स दिल्लें हांवें फाटले फावटी की इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी मिनिमम 40 crores अंडरग्रावंड केबलिंग वर्क इन द विसिनिटी ऑफ ST केबलिंग हें हांव करतलो म्हणून आनी त्या प्रमाणे आय हॅव केप्ट माय वर्ड इन द हावस प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत मिनिमम 40 crores कामां न्हय एक्शनां एंड मॅडम दिव्या राणे आय हॅव taken up works to the tune of 149 crores in your constituency itself and all is ST lines हे लक्षात दवरा तुमची टेंडर येता कारण आता 3 महिने आमकां कांय करपाक मेळना आनी त्या खातीरूच ते डिले जाला तुमकां मुद्दाम कोणी डिले करुना त्या नंतर बाब विजयान प्रश्न मांडला खूब खरें आसता ताजें एक काम उरलां इट कम्स टू अरावंड 25 crores ते जर जालें आनी आमचो वेर्णाचो जो ट्रान्सफॉर्मर 63 हे कंप्लीट जालो येता ते 10 ते 12 दिसांत जातलो खूब सुदारणा तुज्या हातूंत जातली आनी तुजें तें काम कंप्लीट करपाक 6 म्हयने जाय म्हाका 22 कोटीचें जें काम आतां टेंडरींग प्रोसेसांत आसा आनी जें काम 50% जालां तें कंप्लीट करपाक म्हाका 6 म्हयने जाय आतां नवें काम करून बाय डिसेंबर तुजो सगळो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो इवन कुंकळेंत ज्यो लायनी आयल्या पळय त्यो व्हडल्यो आसा त्योय बदलपाचो आमी जसो बाब दिगंबरानूय म्हटलें आनी हाणेंय म्हटलें तेंय करता प्रत्येक सबस्टेशन अपग्रेडेशन जालां तुमच्या हातूंत आमी जवळ जवळ 190 कोटीची कामां काडल्या आनी ज्या कडेन कॉन्स्टिट्युएन्सीत सबस्टेशन जाय ताजे खातीरूय आमी पयशांचें प्रोविजन केलां आय एम प्राऊड टू से 5 दिसांत ज्यो फायली जाता ओगीच जायना त्यो हे प्रोविजन केलां आनी त्या खातीर तें केलां आनी त्या भायर रिगार्डींग बंच केबल आसा इट इज अ डिजास्टर हांव सांगता कितें करपाचें आसा तें सभागृहान आनी मुख्यमंत्र्यान आतां ठरोवचें इट इज अ डिजास्टर तुवें नांव विचारलां तुजोच मनीस तोच मार्मागोवा तोच आशिल्लो तेन्ना कोण तो तुमी सोदा मरे नांव सभागृहान मनीस ना जाल्यार ताचें नांव घेवपा जायना म्हणून म्हाका सांगलां कोण तो सोदा न्ही तुजो कोण तो चीफ इंजिनियर त्या वेळार जो चीफ इंजिनियर आयिल्लो तुजो मंत्री विचारले मरे तुवें नांव ते सभागृहांत जो मनीस ना पळय ताचें नांव घेवप नासता सो तूं सोदून काडा तुमकां जाय जाल्यार पर्सनली मेळा म्हाका हांव नांवां सांगना
चीफ इंजिनियर जो आयिल्लो तो खंयच्यान तरी दिल्लीच्यान आयिल्लो, तितले पुरतो तितलें काम करून गेला. वर्क ऑर्डर कोणी तिसऱ्यान दिल्या. एक डिझास्टर प्रोजेक्ट त्या वेळार हातांत घेतलो. इट वॉज समवेर इन 2016. हांव नाशिल्लो, आमचो सीएमूय त्या वेळार सीएम नाशिल्लो आनी निलेश काब्रालूय त्या वेळार पावर मिनिस्टर नाशिल्लो. पूण हांव सांगता इन्क्वायरी करपाक जाय, सभागृहान थारोवची, कोणाच्या मार्फत इन्क्वायरी करुया. आय एम रेडी. म्हाकाय जाली जाय, कारण अशें करप बरोबर न्हय. लोकांचे पयशे आसा आनी इट इज म्हाका स्वता ते मॅनेजरांक हांवें आपयलो, तांचो जो जनरल मॅनेजर आशिल्लो तांकां आपयलो KI इंडस्ट्री, आनी ताजे कडेन चवकशी केली. ताणें मेंटेनन्सूय काम बंद केलां. इतलेंच न्हय तर ताका विचारलें हांवें 1000 किलोमिटर लायन घेतली, 1000 किलोमिटर केबल, 745 किलोमिटर घाल्या, 450 किलोमिटर चार्ज केल्या आणि 245 किलोमिटर चलता. इमेजिन करा केदो व्हडलो डिझास्टर तो. तुम्ही रिटर्न तांकां सगळ्यांक दिल्लें आसा, त्यामुळे तुम्ही नाही तुमकां तो विशय काढला आणि ताणें डिटेल मागले म्हणून दिला हांवें. आता हे इतले गोष्टी जाता आसतना आमी एक लक्षात दवरपाक सबमिशन जाय. केल्लें हाच्या आसा. फुडें ज्यो गोष्टी आता 2 गोष्टी हांवें करपाच्यो ठरयल्या. एक रिटर्न सबमिशन केल्लें आसता तांकां दिल्लें आसता. म्हणजे फॉल्ट डिटेक्टर व्हॅन. आमी जी अंडरग्राउंड केबलिंगाक खूब जाणांनी प्रश्न घाल, आमच्या मंत्र्यान सुद्दां म्हटलें की अंडरग्राउंड केबलिंगाक फॉल्ट जाता तो आमी कसो काडटलो. हो एक. आणि गोवा इंजिनियरींग स्पीकर सर, मंत्रीन आन्सर दिला. म्हाका दिसता मिनिस्टर हे स्कॅम आहले मु तो मान्य करता. मंत्री आतां स्कॅम आहले मु म्हणजे हे गोडबोड जाला. अपोजिशन लिडर बसून घेयात. हो गोडबोडा पक्ष आशिल्लो. बसून घेयात. तो मंत्री हुंच पक्षाचो आशिल्लो. माननीय मंत्री, तुम्ही जर तुमचे सगळे एक्सप्लेनेशन कितें आसा तें हांव सांगूं शकना. हांव इतलेंच जाणा द प्रोजेक्ट इज अ फेल्युअर प्रोजेक्ट. आता तातूंत स्कॅम आसा की ना हे फुडें थारोवपाचें. दुसरी गोष्ट माननीय मंत्री मग संक्षिप्त व्हेरी नाजाल्यार CBI माननीय मंत्री संक्षिप्तपणे दियात. तुम्ही तांकां रिटर्न दिल्ले आसा तर हांगा वेळ रिमोट कंट्रोल फॉर सेक्शनायझर ऑन 11 kV डिस्ट्रीब्युशन फीडर. म्हणजे एका सबस्टेशनाक बसून सर हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जातले मंत्रीन सांगचे न्हू. तो पॉयंट मेन न्हू. इट इज रिलेटिंग. सांगला मरे. आता मदीं डिस्टर्ब करू नाका. हांव एकूच सांगता आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी आयक तरी अरे डिमांड आसा मरे ते. स्पीकर सर, गोंयच्या भुरग्यांनी हो डिवायस तयार केला. आय एम प्राऊड टू से. गोवा इंजिनियरींग भुरगीं बसल्या म्हणून तांचे मुखार म्हाका सांगपाक जाय. गोवा इंजिनियरींग कॉलेजच्या 3 भुरग्यांनी अंडर द लिडरशीप ऑफ द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हो डिवायस हे केला. तो डिवायस आमी प्रत्येक सबस्टेशनाक बसयतले आनी थंय बसून जो गांवांत फॉल्ट जाता त्या गांवांत ते सबस्टेशन आसा ताजे वयल्यान आमकां कळटलें. आनी श्री अल्टन डिकोस्टा. गोष्टी सर्व जातात. श्री अल्टन डिकोस्टा. स्पीकर सर आन्सर दिल ना. CM कोण आहलो, 2 अल्टन डिकोस्टा. पक्षान मंत्री कोण आहलो. कॉलिंग अटेंशन. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of rural youth due to Ani Ola. Because sir, assurance already I have given them. Yes. I will see that सगळे जे इश्यू आसात ज्यांनी कोणी स्पीकर सर रिटर्न तुमकां आन्सर दिल्ले आसा. इन रिटर्न दिल्ले आसा. आन्सर दिल्ले आसा. रिटर्न आन्सर. येस सर आमचे कॉलिंग अटेंशन बंच केबलाचे धाडले. येस स्पीकर सर ताणे नेक्स्ट टाइम रिप्लाय अरे ते सांगूंकूच ना केन्ना टेंडर करते. Speaker sir, श्री अल्टन डिकोस्टा तुम्ही उलयात. fear and anxiety in the minds of rural youth due to the lack of football coaching classes by GFDCA, despite the sports being a state game and having a great potential in these areas. Because the government intends to take these measures and to address these issues by providing coaching opportunities to the talented youth. Speaker sir, this GFDCA was a brainchild. आमगे स्वर्गेस्त बाब मनोहर पर्रीकारान फुटबॉल प्रमोट करपाक हे स्टार्ट केल्लें GFDCA. रिप्लाय दी मरे. येस मिनिस्टर. Speaker sir,
म्हज्या आमच्या मित्रान कॉलिंग अटेन्शन सभागृहा मुखार मांडिल्लें ताका उत्तर दिवपा खातीर उबो आसा. उत्तर दिसतना हांव इतलेंच म्हणत की GFDC has 35 active football coaches center in the state of Goa. Total number of coaches 83. Total number of trainees 2,774. Age limit 6 to 14 years. Total enrollment at the KPM constituency. At KPM there are 80 trainees, and at Paroda there are 70 trainees. Facilities provided: coaches for training, groundsperson for maintaining the ground, footballs, cones, markers, hurdles, goalposts. Further, trainees who are regular are provided jerseys, shorts, socks, sign guards, and the shoes every year. Additionally, the trainers are provided nutrition like banana, egg, sandwich, lassi, milk, etc. at the rupees 40 per trainee per day. Number of coaches per center ranging from 1, 2 or 3 coaches depending upon the availability and enrollment of each center. Proposal requests pending in Goa. Around 20 proposals are pending, but due to lack of coaches in the various places, we have not considered that proposals. However, 3 centers have been recently opened, that is Killapar Dabal in Savade constituency, Sajodev Ariel in Velim constituency, and Tuem in Mandre constituency. Just one page has been circulated. Okay. There's just one page. Copy देऊ ना? No, copy का येईल ना, copy We का already येईल ना. submitted to the office. जाऊ द्या. आम्ही already submitted. Yes. Complete. Minister complete करत. Complete करत. Yeah, I'll just complete it. दिता. Okay. Huh? ना एकूच स्पीकर सर उत्तर पयलू हें दिल्लें आशिल्लें सकाळी पण आमी मातशें रिवायज करून परत दिल्लें आसा सो दॅट टायम हांव तुमकां कितें उत्तर तें दिता हांव दॅट इज नॉट एन इश्यू. Yes, complete कर. रिलेटेड विथ दॅट ओनली फक्त हांव डिटेल वाचता तुमच्या खातीर. हांव तुमच्या खातीर डिटेल वाचता. लास्ट एकूच लायन. द गव्हर्मेंट हॅज टेकन मेजर्स टू प्रोवायड कोचिंग ऑपॉर्च्युनिटी टू टॅलेंटेड youth. Hence, there should not be any fear and anxiety in the minds of the rural youth since there are 35 football coaches center in the state of Goa. तुमकां आतां कितें आसता विचार हांव सांगता तुमकां कितें आसता. स्पीकर सर, आमगेलो सांगपाचें कोर मुद्दो कितें आसलो तो मुद्दो म्हणटा म्हणजे स्वर्गेस्त बाब मनोहर पर्रेकारान जी आमकां हें GFDCA हें प्रमोट करपाक हें केल्लें फुटबॉल प्रमोट करपाक. स्पीकर सर, आतां जेन्ना स्टार्ट जालें दोतोर रुफिनो आनी बाब एल्वीस तेम स्टार्ट केलें आनी आतां बाब ब्रह्मानंद आहा. आतां म्हाका दिसता हे जे प्रमोट फुटबॉल करपाक केल्लें आज तेजी दिशा खंय पावली ती कोणाकूय खबर ना. आतां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगले ते भशेन केपेंचेर येता आमगे एक 2 सेंटर्स आहाय. एक आमगेले पोप जॉन स्कॉल आहा आनी एक पारोडा आहाय. आमगेले पोप जॉन आहा तेका दिस म्हाका ते कोचाक तेंकां आहाय तेंकां आजून पयशे फारीक केले नाय. हो जाणांक पारोडा तेंकां ड्युरींग कोवीड टायम आसलो तेन्नाय त्या कोचांक पेमेंट कांय येयला ना, आतां येयला ना. स्पीकर सर, कितें जालां आतां जेन्ना थोडे तेंप पयलीं एक 85 लॅक्सांचो हो एक स्कॅम आशिल्लो म्हूण पेपराचेर येयल्लें, मुकाटींग आहा पेपराचेर. ते स्कॅमाचे आज पासून कांय खबर ना. बरोबर क्लब आहाय ते आज गोंयां जे क्लब मोठे प्रमाणान क्लब चलयता ते आज फुटबॉल जावन ते वायंड अप कोताय. स्पीकर सर, म्हाका दिसता लास्ट इयर आमगेले गोवा लॉस्ट ऑल इज 5 मॅचीस. सगळे पेडे जाले. क्रोज हॅज बीन स्पेंड ओन्ली एकूच क्लबाक म्हाका दिसता म्हजो रिकॉर्ड आहा ते प्रमाणे एकूच क्लबाक तुमी पयशे दिलो आहाय. बाकीच्या कोणूय क्लबाक तुमी पयशे दिले नाय. इन्स्टेड ऑफ फुटबॉल मुखार वचपाचें वेट वी से इट इज अ स्टेट स्पोर्ट्स, आज फुटबॉल देंवत आहा. आनीक सगळे कडेन स्कॅम भ्रश्टाचार हो जालो आहा आनी पेपरान तर दाखयता. म्हाका दिसता सरकारान जेन्ना आमकां तर समज तर प्रमोट करपाकूच जाय फुटबॉल जाल्यार आमी हे बरे प्रमाणान फुटबॉल प्रमोट करचें. कित्याक आमकां एक 2 सेंटर्स जाय आमगेले खोला ते सायडीन भुरगे आनी जाणा आमगेले रुरल ST भुरगे आहाय ते तांकां स्पोर्ट्स खंयचोय सांग तूं वॉलीबॉल म्हूण फुटबॉल म्हूण खंयचेंय म्हूण कबड्डी म्हूण बारीक कितें म्हळ्यार तें बरें बट सेंटर्स नाय ट्रेन करपाक. आनी आयकले त्या प्रमाणे की हे कोचांकूय तुमी पेमेंटूय दिनाय. अजून पेमेंट दिला. कसलें राजकारण जाता. कित्याक आज समज जर फुटबॉल म्हाका दिसता न्हू फुटबॉल कोण हाडलें तें तुमकां खबर आहा. आतां तेवूय गोळे वायपाट करपाक सोदताय ओ कितें ओ फुटबॉल तरी दवरपाक सोदताय.
कित्याक this is what was initiated by your आमगेलो स्वर्गीय बाब मनोहर पर्रीकरान GFDCA हें केल्लें प्रमोट करपाक फुटबॉल. आज तेवूय तुमकां खबर कोताय म्हाका तेजे आन्सर दियो. येस विरेश प्रकाश विरेश स्पीकर सर एक मिनिट विरेश प्रकाश स्पीकर सर Just जशें add एल्टन करता. शॉर्टली सांगता स्पीकर सर जशें एल्टन बाबान सांगलें की स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान हें GFDC हाडलेलें आनी त्या टायमार बरें आसलें जेन्ना स्टार्ट केल्लें तेन्ना GFDC खूब बरें आसलें. हांव मुद्दामून मेन्शन करपाक सोदतां की जे प्रोफेशनल जे भुरगे तितून ट्रेन जावन बरे बरे प्रोफेशनल क्लबांक आसा नेथन रॉड्रिगीज मुंबय सिटी FC, मेवन डायस FC गोवा, क्लॅरन्स फेर्नांडीस बेंगलुरू FC, हर्ष पत्रे बेंगलुरू FC, फेलिक्सन फेर्नांडीस बेंगलुरू FC, वेलिंग्टन फेर्नांडीस FC गोवा. स्पीकर सर हे फॉर्मेटीव जेन्ना टायम आसलो टायम पिरियड आसलो तेंचो त्या टायमार 8 ते 12 वर्सां भितर ते ट्रेन जाल्ले आनी बरे पैकी ट्रेन जाले आनी त्या कारणाक लागून आयज ते बरे बरे प्रोफेशनल क्लबांक आसा. पण हे सडनली आयज GFDC डावन पडपाक लागून हो कारण कितें हो एक आन्सर जाय. तशेंच स्पीकर सर आतां सद्याक तांकां ग्रांट आसा तो जेन्ना स्टार्टींग ग्रांट केल्लो तेन्ना स्टार्टींग 2012 केल्लो 5 करोडाचो तोच सेम ग्रांट आसा. हो ग्रांट खरें म्हटल्यार वाडोवपाक जाय आसलो जे करून जे तेंचे एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ आसा तांकां सॅलरीज जावं ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आसा तांकां सॅलरीज टायमार मेळटल्यो. तशेंच कोच आसा तांकां फंड टायमार मेळटले. आनी स्पीकर सर जे रेकॉग्नायझेशन आसा आमचे GFDCचे खरें म्हटल्यार वाडोवपाक जाय. आतां खंय ना खंय ते कमी जायत आसा. हेका लागून डिपार्टमेंटान स्टेप्स घेवपाक जाय. I stand by in support of the calling attentions because GFDC जी आहा ती आतां कोणाक खबर देखून ना दॅट इट एक्झिस्ट. इतली पेपराचेर बरयलो म्हणून आज आमकांय कळोन येयलां. सो आय थिंक GFDC पास्ट कितें जालें तें जालें सगळें उलयलें. बट नाव आय थिंक मुवींग अहेड आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर GFDC ग्रोज स्ट्रॉंगर रेकॉग्नायझेशन मेळपाक आनी आमकां जर तरी स्टार्ट करपाक इमिजिएट जायना जाल्यार वी शूड डू टायअप्स. वी कॅन डू टायअप्स विथ गुड क्लब्स with good training institutions. We could even invite foreign training institutions to help GFDC to reach out to all the schools out here in Goa so that the young talent is being trained and that the young talent grows with this level. Age 6 to 14 years of age. Ye age म्हाका सदा young talent tap करता जाल्यार आमकां खूब टायम जालो. हे टॅलंट आमी टॅप करपाक ट्राय करता. सो आय थिंक वी नीड टू इंट्रोड्यूस जे भाशेन आतां वेरियस गेम्स चलताय सो तेच भाशेन म्हाका दिसता वी हॅव टू डू टाय अप विथ फॉरेन क्लब्स एंड फॉरेन ट्रेनिंग इंस्टिट्यूशन्स सो दॅट वी कॅन अपग्रेड GFDC and GFDC comes up in a new avatar so that we can get talent motivated. श्री क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर फुटबॉल आमच्या गोंयकारांच्या वखदांक आहा आनी फुटबॉल आमचें देंवता. नॉर्थ इस्ट स्टेट पळयलें जाल्यार फुटबॉल वाडवता कित्याक थिंगा फुटबॉल एकेडमी आहाय. तेच भाशेन आमची गोंयां कितें प्रपोजल आहा एकेडमी म्हणजे फुटबॉल इन्फ्रास्ट्रक्चर थिंगा स्कूल थिंगाच एड्युकेशन प्लस थिंगा बोर्डिंग. फॉर एग्जाम्पल आमचे थोडे काण वेरली ग्रावंड केला इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आहा. सायडीन सरावंडींग स्कूल्स आहाय. एक बोर्डिंग घायलें थिंगाच तांकां बोर्डिंगाक रावले स्कूल इज एड्युकेशन थिंग दिलें आनी स्पोर्ट्साकूय थिंगाच तांकां ट्रेनींग दिलें आनी हे भाशेन केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचें फुटबॉल वाडपाक शकता. हे प्रपोजल येयलें जाल्यार वेरली ग्रावंडाचेर तूं कन्सिडर करतलो. जे हे कॉलिंग अटेंशन बाब एल्टनान हाडा म्हाका दिसता इट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट कॉलिंग अटेंशन्स बिकॉज दिस इज विथ फुटबॉल and the unique identity of Goa. And the blend of football and Goans is natural. And that's because of GFDC जेन्ना फॉर्म जाल्ली एक मनोहर पर्रीकराचे आदले मुखेलमंत्रीले एक स्वप्न आशिल्लें त्या वेळार तेणें एक चेअरमॅन केलो कार्डिओलॉजिस्टाक म्हणजे हार्टांत चोयत ते दोतोर तेणें GFDCचो चेअरमॅन केलो. आनी दॅट्स बिकॉज त्या टायमार हेतू कितें आसलो की GFDC शूड प्रमोट फुटबॉल. Goa should be part of India and India should be represented in the world. Everyone's wish is that India should be represented in the World Cup. Speaker sir, 2026 आता World Cup आणि 48 टीम्स आहे पहिले पुसा वर्ल्ड कपाक जो USA, कॅनडा आणि मेक्सिकोच्या गावात जातलो. हिंगा म्हाका दिसता जे ट्रेडिशनली 32 टीम्स आसले ते 16 टीम वाडयले. केन्ना ना केन्ना आमचो देशूय फुटबॉलाक पावतलो म्हणून सगळ्यांगेलें स्वप्न आशिल्लें. हें स्वप्न घेवन GFDC फॉर्म जाल्ली
आतां GFDC स्पीकर सर आतां जात कितें की आज गोंयांत फुटबॉल चोयल्यार जे लोकल टोर्नामेंट जाताय लोकल जे सगळे तुमकांय घोडी कोण कोण की स्पॉन्सर दिवपा पडटा हे टोर्नामेंट आज अलायव्ह दवरताय GFDC 12 इयर्स भुरग्यांक जे ट्रेनिंग करपाक जाय ही आज एक पॅरलल बॉडी जाल्या कित्याक म्हणटा हांव स्पीकर सर सी GFA is Goa Football Association comes under All India Football Federation. Now GFDC is not a recognized body. Speaker sir, GFDC cannot, their training zada, they cannot participate in any GFA programs. So I believe that GFDC should register under GFA. Yes. Once they register under GFA, they can participate in various tournaments and that development can happen of the GF भुरगे आहाय तेंगेलो फुडारूय एक फिक्स जातलो जे फुटबॉल केन तांकां बाबा खबर आहा हे क्लबा अंडर हे येतले म्हणून स्पीकर सर आज इट इज डिफिकल्ट टायम्स कित्याक म्हाकाय फुटबॉलाचे जायत म्हाका दिसता आमच्यांतूय रोगतांत आहा इट इज नॉट इजी टू रन अ फॅमिली क्लब बट स्पीकर सर जेन्ना हे एक्झिट आज जेन्ना एक्झिट जाता यू सी सेवरल क्लब्स एक्झिटींग लायक सलगांवकर स्पोर्ट्स क्लब. Now you see Pex of Nagoa coming back. There are 3 entries that have come in. Pex of Nagoa has come in. Then आमचे निलेश काब्रालाचे भावान आणि एक टीम म्हाका दिसता तेणे घातल्या. And Mr. Dattaraj Salgaonkar has also shown interest. विजय सरदेसाई. So अरे स्पीकर सर 1 मिनिट उलोवन दे मरे म्हाका. हे हांव GFD हे इम्पॉर्टंट तू स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो मरे. अरे तुझे खाली जाल्ले. GFDC चेर उलयता. डिमांड आसा बाकी सगळं आसा कॉलेज स्पेसिफिक प्रश्नाचो you have to consider that GFDC comes under GFA. That is when this is going to be streamlined. It should not be a problem of ego. Seems like this is a problem of ego between GFDC and GFA. This needs to be corrected and I believe that you will look ahead into this. Speaker sir, GFDC चे कोचिंगचो प्रॉब्लेम असो आहा की तांकां इन्क्रिमेंट खूब वर्सां खातीर मेळूंक ना तांच्यो पेंडींग सॅलरीज पॅन्डेमीक पिरियडान आसा त्यो अजून अनपेड आहा. स्पीकर सर तांकां जो प्लॅटफॉर्म जाय म्हळ्यार एकेडमी जी आशिल्ली ती बंद जाल्या आनी सरकार ती एकेडमी अजून स्टार्ट करूंक पावूंक ना. सरकारान जें कितें हें केलां बजेटरी एलोकेशन केलां 6 कोटी रुपया आनी तातूंत 2.5 कोटी रुपया सॅलरीक दवरल्या. 2.5 कोटी रुपया जर सॅलरी दवरले आनी 1 लाख रुपया जर एक बरे कोचाक तुवें दिलो जाल्यार हाजो अर्थ जाता की फक्त 20 कोच स्टेट स्पोर्टाक 20 कोचूच आसतले. म्हाका दिसता एल्टनाक खूश करपा खातीर उत्तर फकत केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचें दिल्लें आहा. फुटबॉल म्हणटा सगळे गोंयभर जितो आहा तो फक्त आनी कॉलिंग एटेन्शन इज कॉलिंग एटेन्शन ऑफ द होल हावस. सो एज सच स्पीकर सर अशें दिसता की डिक्लायन ऑफ फुटबॉल इन गोवा हें जें जाता दिस इज पार्ट ऑफ द लार्जर ट्रेंड. द निग्लेक्ट ऑफ फुटबॉल इज द कॉज ऑफ इट. And for this, the government is responsible for not making a proper budgetary allocation. So, म्हाका 3 जे issues आहा increment in salary, pending salary, आणि academy हाजेर मंत्र्यान उत्तर दिवचें. स्पीकर सर एल्टन बाबाचें उत्तर दिता आसतना आमी म्हाका दिसता कोचीस जे आसात तांचे रेग्युलर आमी सॅलरी पेड करता. फक्त विशय कितें आसा की कोवीड टायमाचो जो सॅलरी जी आशिल्ली ती बरीच पेंडींग आशिल्ली आणि म्हाका दिसता आमी जवळ जवळ 11 म्हयन्याची सॅलरी ऑलरेडी पेड केल्ली आसात आणि 7 म्हयन्याची सॅलरी उडिल्ली आसात. ती 7 म्हयन्याची सॅलरी खातीर आमी प्रपोजल घातिल्ले आसात आनी ते अंडर आमी कन्सिडरेशनाकूय आसा दोगांकूय उत्तर दिता आसतना. दुसरी गोष्ट तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान म्हाका हाणी पर्यंत अजून पर्यंत प्रपोजल कांय ना ही दुसरी गोष्ट. आणि इन्क्रिमेंट कसलो सॅलरी वाडय म्हणटा राव येता मरे हांव ताका उत्तर दिता तुका दिता हांव कितें आसता. यू आर सॅटिस्फायड एल्टन बाब. विरेश बाब तुवें म्हणलें की आमच्या GFDCच्यान भुरगे खेळून खंय खंय पाविल्ले आसात. स्पेसिफिकली नांव घेवन सांगता एक नाथन म्हणून आमचो एक भुरगो मुंबय FC सिटी खेळटा. फेलिक्सन म्हणून आमचो भुरगो एकटो बेंगलोर FC खेळटा. हर्ष फडते म्हणून एकटो भुरगो आमचो बेंगलोर FC खेळटा. क्लॅरन्स म्हणटा असो पयलीं तो परत बेंगलोर FC खेळटा. दुसरी गोष्ट तुवें म्हणिल्लें आशिल्लें की GFDCक फक्त 5 कोटीचेरूच ग्रँट ना तें वाडून 6 कोटी दिल्ले आसात आणि आतां परत आमी 1 कोटी एक्स्ट्रा मागिल्ले आसात आनी दॅट वील बी कन्सिडर्ड म्हणजे जवळ जवळ 7 कोटीचेर पर्यंत पावतले. ऑलरेडी 5 वेल्यान 6 कोटी ऑलरेडी पावला एज वॉट यू आर रायटली सेड बाय विजयबाब सरदेसाय.
तिसरो आमचो वेंदेबाब तुवें जी सजेशन्स काही आयडिया काही गोष्टी दिल्ले आसात ताजेर आमी थोडोसो विचार करतले तुमकां दोगांयक उत्तर दिता आसतना. आणि GFDCन अपोजिशन लिडरान तुवें आमकां प्रश्न केल्लो आशिल्लो की GFDCन आमकां एफिशियला खातीर आमकां पत्र बरलेलें आसा बट आमी तें कन्सिडर करूं ना. ताका खुबश्यो काही गोष्टी आमकां एस्पेक्ट्स आमकां पळोवचे पडटले. आणि एकूच गोष्ट सांगता आमी जे सरकार आणि खास करून गोंय आणि खास करून ज्या वेळाचेर आमी जेन्ना फुटबॉलाचो विचार करता तेन्ना फुटबॉलाक प्राधान्य दिल्लें आसा. मॅक्झिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि मॅक्झिमम जर आमी खर्च जर खंय जर करता जाल्यार तो फुटबॉलाचेर करता. पण डेफिनेटली बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमकां करपाक जाय हो स्पोर्ट्स आणि स्पोर्ट्स किंवा फुटबॉलपटू एका रातयान एका वर्सान 2 वर्सांनी जावपाक शकना. ताजे खातीर जो भुरगे जे आसात तेंच्यांनी कंटिन्युअसली प्रॅक्टीस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. अशें बरेचशे कडेन दिसना. आणि आमी खंयचो सुद्दां एथलीट जो आसा तो मागीर फुटबॉलर आसूं किंवा बाकीचे सगळे क्षेत्रान आसूं आमी तांकां खंयच ना म्हणूना. पूण आमकां रिजल्ट जाय. वॉट एवर द आमी जे कांय गोश्टी आज स्पेंड करतात तो स्पेंडा फाटल्यान कितें तरी काही गोष्टी इंटेन्शन आसा तो रिजल्ट जाय. ताजे खातीर कोचीस काम करतात. आणि सॅलरीच्या संदर्भान जो वाडयत आसतना तेजेर आमी विचार करूना. पण डेफिनेटली हो फायनान्शियल जो विशय जो आसा तो वाडोवपाचो आमचो मुखार वचपाक जाय. कितें करपाक तें आमी करतले. विजयबाब लास्ट तुगे शेवटच्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना आणि कितें स्पीकर सर जे हांवें सांगलां की दे हॅव टू रेजिस्टर अंडर GFA सो दॅट दे गेट एक्सपोजर अदरवायज दे कॅनॉट प्ले इन एनी टुर्नामेंट. नेक्स्ट कॉलिंग अटेंशन नेक्स्ट कॉलिंग अटेंशन आन्सर दीच मरे स्पीकर सर आन्सर दिले मरे आन्सर दिले मरे आन्सर दिले मरे तुमकां हुंय दिला म्हाका दिलना स्पीकर सर म्हाका दिलना आन्सर. हे एक स्पेसिफीक विल यू कन्सिडर रेजिस्टरिंग अंडर GFA because you will get infrastructure, you will get exposure, the boys will get exposure to various clubs. There is no coordination between GFA and GFDC. एक गोष्ट हांव लक्षाक सांगपाक सोदतां. आज जितले भुरगे क्लब्सांक खेळटा पळय न्ही तेंचो खंयच्यान सुरवात जाली तें खबर आसा तुमकां ती ह्या GFDCच्या सेंटरान जाल्ली आसा. बरें हा रे GFAचे एक लक्षात धर 6 ते 14 वर्सां पर्यंत हे भुरगे खेळटात आणि तांकां पिकअप कोण करतात हेच क्लब्स करता. म्हणजे GFAचे जे क्लब जे एसोसिएटेड जे आसात ते खंयच्यान जर प्रॉडक्ट जर खंयच्यान जर तयार जर जाल्ले आसात जाल्यार ते GFDCच्यान जाल्ले आसात. You agree that you have written to GFA, GFDC has written to GFA. Yeah, GFA has written to allow you all to affiliation participate. करपा खातीर. But that is not happening. As per the AIFF constitution, एक गोष्ट not हांव लक्षांत happening. दवरपाक सांगपाक सोदतां की GFA कडेन जितले क्लब्स आसात ते क्लबाक खेळणारे भुरगे 75% आसात ते GFDCंतल्यान तयार जाल्ले आसात. दे आर द प्रोडक्ट ऑफ द GFDC. मंत्र्याक उदक हे दिल्ले जाप दिल्ले आसा की फुडें वचात फुडें वचयाची ती आसा चालू आसा. कॉलिंग अटेंशन श्री प्रवीण शेट. Because fear and anxiety in the minds of people, especially farmers from Baukai in my village, on account of large breaches to the Baukai Bandh Khazan, resulting in inundation of saline water in the Baukai Khazan field, thereby damaging the crop and unable to cultivate their traditional field during monsoon. The resultant report submitted to the government for immediate action to repair the bandh. Information: the Soil Conservation Division, Directorate of Agriculture, is consultation with the Managing Committee of Baukai Bandh Khazan Tenant Association, including inquiry of action of Khailo Swiss Glade to give relief to the farmers, and there is an overflow of flooding saline water on the road connecting from Baukai to railway gate in the danger of damage. Government intend to resolve this problem and give relief to the public and local farmers. मंत्री To postpone the reply to the calling attention raised by Honorable MLA Premanand Seth on the 27th. येस पुढे वचूया आमी. आता आमी आयच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रितपणे घेवया. पर्यटन मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 20, 78 आणि 82 सभागार आमकां मांडच्यो. The Minister. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand numbers 20, 78 and 82 listed for today to the vote of the House. Yes. मागण्यो सभागारा समोर आसात.
वळेरी क्रमांक 3 दिल्ल्या संबंधित मागण्यांक सर्वश्री विरोधी पक्षनेते युरिया रेमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लोस फेरेरा, श्री वेंझी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा, श्री बिरेश बोरकर हांणी आपल्यो कपात सुचोवणी मांडच्यो. कट मोशन म्हणत. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 3. Honorable Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list number 3. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 3. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as list number 3. कपात सुचोवण्यो सभागृहासमोर आसात. Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 3. येस. आनी कोण उरला? कपात सुचोवण्यो सभागृहासमोर आसात. डिस्कशनाक जे आसा न्ही म्हाका दिसता 1 hour 45 minutes आसा न्ही त्यामुळे एक म्हाका विजय सरदेसायान लेटर दिल्लें आसा पार्टी वायज डिवायड करप न्हू. पार्टी वायज डिवायड करपाचें काय तुमचे विरोधी पक्षाचे कशें डिवायड करपाचें? आं स्पीकर सर की पार्टी वायज डिविजन करताले तुम्ही लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक विचारात गेल्या वर्सा पळयात ताजे पयले टर्मान पळयात कट मोशन जेन्ना मूव करता इट इज ऑलवेज पार्टी वायज. ऑपोजिशन लिडर. सर आमी जे BSc उलयल्ले ते फॉलो जावपाक जाय. नाही आमी BSc उलयले पण आयक मरे हांव उलयत मरे स्पीकर सर उलयत मरे हांव आतां स्पीकर सर आमगेली पार्टी आहा आम आदमी आहा सगळे आहाय सगळे ऑपोजिशन म्हणून आमी मेण एक तुज मुखार घातलेलें की बाबा आमकां अमको टायम जायो. आतां तेज भायर एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन आय हॅव द रायट टू स्पीक. I have also the right to speak. If you don't want me to speak, I will walk out. नाही तशें म्हणना. ना तुम आमचेर प्रेशर घायना. हांव प्रेशर घालना. नाही तुमचे ताणें एक लेटर दिल्लें आसा की पार्टी वायज डिवायड करप. पार्टी वायज डिवायड करप काय मेंबरा वायज डिवायड करपाचें. स्पीकर सर हाऊस जेन्ना चलयतात ना स्पीकर सर हाऊस जेन्ना चलयतात तेन्ना प्रेसिडन्स म्हणटा तो आसता काय ना? प्रेसिडन्स म्हणटा आसता न्ही. मुख्यमंत्री स्पीकर आशिल्लो मुख्यमंत्र्यान सांगचें प्रेसिडन्स कितें आशिल्लो पार्टी वायज डिवायड करपाचो. मागीर मागीर पार्टी आतां कशें आहा आमी जर 1 hour 45 minutes म्हणटा आसा तांच्या पार्टीचे 3 जाण आसा बाकीच्या त्यांच्या पार्टीचे 2 आसा. आतां फॉर एक्झाम्पल इन्क्लुडिंग विरोधी पक्ष लिडर 41 for 1. It cannot be. How can it be? स्पीकर सर अरे how can it be? It is never happened that leader of opposition are not allowing to talk. स्पीकर सर हे 1 hour 45 minutes आमगे 100 जाणां मत करूया म्हाका एक और डेली जाय उलोवपाक. तो म्हणटलो आपल्या स्पीकर सर ना बट आय एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन आय गेट टाइम टू स्पीक. स्पीकर सर माझे एकूच सजेशन आसा की ते कशें घेवपाचें ते तुमी पळयात. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल नाव विजय तेज्या पार्टीचो लिडर आसा सो फॉर एक्झाम्पल ताका तुमी सपोज 20 मिनटां दिली म्हाज्या म्हणण्या जर ताज्या हेज्या पार्टीचो लिडर विजय बींग अ सिनियर मेंबर ताका 20 मिनटां दिली. हाज्या पार्टीचो लिडर ताका एक 15 मिनटां दिली. आम आदमी पार्टी RG पार्टीक एक जर 10 ते 15 मिनटां तुमी डिवायड करात. तांच्या पार्टीक मागीर 45 minutes उरता पळय न्ही अर्देवर ताका दिया आनी भितरली 15 मिनटां डिवायड आनी एक 10 मिनटां चड दिया डिवायड करा पयलीं चल. न्ही अशें तशें जावचें ना स्पीकर सर. इट डिपेंड्स ऑलवेज इट डिपेंड्स. विरोधी पक्ष नेते लिडर ऑपोजिशन आम्ही पयर BSc ऑपोजिशन लिडर राव वेंजी बाबा पयर आम्ही BSc आम्ही ठरलेले मान्य टीम इंडिया म्हणून एक जाल्ले आतां डिवायड तेच म्हणतो ना काय ना ठरले आम्ही 1 hour 45 आम्ही सगळे जण बरोबर आसा आमकां कित्याक डिवायड करची पडटा तुमची. स्टार्ट करात कोण करता? ठरले आतां स्पीकर सर. येस ठरलं टायमींग ठरलो. टायमींग 1 hour 45 minutes. ना स्पीकर टॉपिक घेवन येता आनी थंय तूं स्टार्ट करचे पयलीं तूं बंद जाता. सो आतां तर कळ्ळें आमकां की बाबा तुका इतलो टायम मेळपाचो आहा. तूं तितल्याचे तितले तूं रिपिटेटीव जायना. तूं बसता हांगा नोट डावन करता तो हें उलयता हांव हें उलोवचो ना आनी तूं तितल्या काबार करता नाजाल्यार पश्चाताप जाता. पार्टी वायज डिवायड करया. डिसिजन घ्या आनी सिंपल गजाल सांगता पळय म्हणजे 15 मिनटां जरी धरली जाल्यार 45 minutes जाता म्हणजे 1 2 3 पार्टीची धरली. 1 मिनिट 1 मिनिट 1 मिनिट मिनिट पार्टी आहा 4
ऐक न्ही म्हजें ऐक ऐक वेंजीबाब एक मिनिट एकूच मिनिट 15 मिनिट जाल्ल्यो 3 पार्टींचे जाल्यारय तेंची 45 मिनिट्स जाली जाली पयली 3 पार्टीची 45 मिनिट्स जाली तांच्या पार्टी कडेन जी परत 1 वर जे उरता पळय न्हू हे त्यांच्या 3 जाणांच्या मदीं डिवायड करून दी पुरो मरे आनी स्पीकर सर हाव यू कॅनॉट स्टॉप मी एवरी टाइम देर इज अ प्रेसिडेंट इन द हाऊस नाला यू टेल मी आय एम वॉकिंग आउट स्पीकर सर यू कॅनॉट स्टॉप मी फ्रॉम स्पीकिंग अरे म्हाका एक सांग आतां 1 वर तुमच्या पार्टीक दिले मरे 1 वर दिले बरें यू कॅनॉट पुट दॅट टाइम फॉर मी हाऊ कॅन यू पुट टाइम फॉर मी why are you putting time on me yes अरे हे पहिले झाले ना 1 मिनिट चालू करा पार्टी वाजी करूया बस बसा लेट मी स्पीक फ्रीली विरेश बोरकर तू करता न्ही स्पीकर सर कालो एक मिनिट स्पीकर सर एकूच मिनिट तुमच्या हातून तुम्ही जे मनान कितें ठरयलां तुम्ही मनान कितें ठरयलां पार्टी वाज डिवाइड करता न्ही फायनली हाऊस येस फंक्शन्स एज पर पार्टी वाज डिवाइड करता आमी पार्टी वाज डिवाइड करता ना पार्टी वायज म्हळ्यार कितें तें पार्टी वायज म्हळ्यार अर्थ कितें पार्टी वायज म्हणटा पार्टी म्हणटा ती ये अरे तेच कितें पार्टी सुबे जाय ते नॅशनल पार्टी सुबे जाय मनीस हिंगा पार्टीचे करताले ते भाशेन कोर यस श्री ना तुम्ही एक आमकां सांगात कितले टायम कळ्ळें तुमकां आतां जेन्ना स्टार्ट करता तेन्ना सांगात ना जाल्यार कितें जातलें अंडू ना जाल्यार हांव भायर वचून एवरी सेशनाक जे इश्यूज जाले ना हांव भायर वचून उलयतलो आनी सेशनाचो अर्थ वतलो भायर तर उलयना म्हणटा ना स्पीकर सर हांव उलयना हांव उलयना हावजान पळय हावजान जे उलोवपाची वस्त आहा ती हावजाची पयलीं उलोवप नासता आनी भायर मागीर नासता हांव वचून उलयतलो विजय सरदेसाय पळय कसं एकूच मजे तांकां कितली वरां तुमी डिसायड करतलेच पूण तांणी उलोवन जातकर हावजान रावचें परत वचचें न्हय आयक स्पीकर सर हो मनोहर पर्रीकार जाला ही भाशणां आमकां दिवं नाका तूं आमकां उलोवंक दितलो जाल्यार आमी रिप्लाय घेवंक आसतले तूं जर रिप्लाय दिवचो जग मारलो तूं हांव वतलो घरा कंटिन्यू करात Speaker, I will first speak on demand number 20, which is printing and stationery. Honourable Speaker, they say that ignorance of law is not an excuse. But कायद्याचे copy na जाल्यार in the printing press, that is a big issue which will be there. People don't get access to the legislation and they are not available in the printing press, which used to be there previously. So this is the first thing I would like the Honourable Minister to take note. Those legislations which are available are very outdated. I will give you an example. The Cooperative Societies Act, they are still selling old volumes of the book without updating. When you buy that and you presume that I just got it from the printing press and you go there to the court, you are confused because you got a wrong book with you. Something which is updated, amended, deleted or added. You don't put it in your petition or don't argue it. So this causes problem not only for us, for litigants, for courts, for the public. So I think these books must be updated and also be available. Books are also being sold at very exorbitant rates. I remember the books in the printing press used to be very cheap, 75 paisa, 1 rupee, 2 rupees, but today they are being sold for 200, 300 and 800 rupees also, which are very, very expensive. I can understand publishers publishing the books, but I would request the government to take importance and take cognizance of this and make this affordable. Another thing is, there are certain very valuable documents. There are reports. They are like the RP 2002, the Terry report on mining, Reggae Commission report on Mandavi Bridge. These are very, very important documents because these are accessed by experts, these are accessed by officers, and then they can be accessed by students also. So these kind of things which are very important, which have hit the state very hard and which have been in public domain should be reprinted. Another thing is official language. Texts are not being available in official language, which is in Konkani. One request I would make that we are outsourcing these textbook publications of the school textbooks. I would request the government to make it available through the printing press because it will work out cheaper for the students and also less burden for the government. And one final thing about this is, please open a sales counter in South Goa.
Because whenever I was staying in South Goa, it was always difficult. It was all right, I was coming to Panjim every day to the High Court. But what about the lawyers, the litigants, and people of South Goa? Please make at least a counter. I'm not saying a full-fledged printing press available, a counter to make these things available there. Now, the other thing I want to talk is on demand number 82, which is information technology. I have seen that though the government is trying to make everything computerized and go into the digital mode, our officers are sadly lacking. Tenga kaido nena, tenga computer use korun nena. They are asking us, like I will give you an example that in the Land Revenue Department, they say you file online your application for conversion. My loka phone mata sangtar hard copy add mon. So either they are not tech savvy or the system is not working. Then the distribution from there onto the other officers is not going properly. I think they need training and updating, and they should, and please make sure that your websites are working so that it becomes functional. Several websites, the websites are confusing because you open like a website of town planning. You see official websites, 3 and 4 websites. I can understand one website with multiple tabs, but it is several websites where one only gives information about the department and all that, and then says click here and takes you to another total new page which has got several tabs. So therefore, I think we should try to cut down, because you also pay for these websites, because there is security involved, because you have to pay for that. So why not have one unified place, and then you can have a map, and then you can go across the entire website through that map. Now, there is one more issue about contract staff of IT technology. There was contract staff which was taken in 2013. This, I'm not talking about making them regular. You had taken it up because you needed the staff at the time and you were trying to get them to be working so that your IT technology would be working. But the demand of mine is, please make sure that they are being paid on par with others. Yesterday, the Honorable Chief Minister made a statement that contract staff will be paid the similar salaries. Here, I'm placing on record, Hercules? I'm placing on, Ek Minister Adi, one to him. I'm placing on record an office memorandum of 2013, which speaks about contract staff which is being appointed. And it speaks very clearly, in order to have uniformity in pay structure in all departments, they have decided to issue fresh instructions. And one is about re-employment, but the other one talks the pay of other contractual employees other than category A above shall be fixed, taking into consideration the respective pay band of the corresponding post as per the 6th pay commission. Now we have 7th pay commission. So I would make one request that these people, even if they are being taken on contract, there are difficulties we have heard already about regularizing, but at least the payment, let them be paid as per whatever they're entitled. Now the next thing I would be speaking on is on tourism demand, which is demand number 78. One request I have to the Honorable Minister is, tourism is very vast, and after mining, I think tourism is next. And we require to use tourism in a manner which it is sustainable. I request Honorable Minister to jointly work out with the Forest Department, because we have eco-tourism which can be done. Eco-tourism may or may not be in forest areas, but also forest has got where they have already provided for eco-tourism in forest areas. So I think that the nodal agency should be the tourism department, because you would know everything, procurement of vehicles, arrival, footfall, and then afterwards making them to go to different places. So I think that please work on and give out this for ecotourism with the Forest Department. Sometime back, I was glad that our Honorable Minister had come to my constituency, and you had seen also that farmers are also doing a lot of things. So agro-tourism is what I am wanting to ask the Honorable Minister to incorporate in the tourism sector, because there is a lot of potential. People will have more enthusiasm to come and do agriculture. Agro-tourism, then we can have this kind of shows for people, children, students, everyone can come and take benefit and help the farmers. Heritage tourism. This is what I always have sought, because I said that everything is not sun, sand and sea. We have something remote. We have inside not only beautiful houses, we also have temples, churches, which are in the hinterland. And if you look at certain foreign websites, they talk of tourism of Goa in the hinterland.
And people are looking forward. They come and stay in the houses. They come and stay in small cottages. And then finally, they explore those areas. They sometimes put up photographs of places we have never seen. Beautiful things. And I would ask the Honorable Minister, in my own constituency, you can see Bastara, Moira, Aldona, Nashnola, Olauli, Pomburpa, even the island of Kalvi, and even my village of Kurjuan, there are beautiful places. There are also places along the rivers where you got estuarine areas where you can develop tourism potential can be there. You can have circuits where you can have these tours going along circuits. Heritage homes can be made there. People can have functions, programs. People can also have these kind of meals being made. Local population will be able to sell what they make. And I think this way, like our Honorable Speaker had that festival in his place, we can have something like this and in a continuous manner. So this way it generates employment even for people who don't have to seek government service, and I think it will help the economy on a whole. I also want to say one more thing. Next to my village of Kurjuan is the Larai temple, and not far away is Saptakoteshwar. You can include that also in the tour, because I've seen that the government of Goa, our Subhash Desai, Honorable Minister, has done a very beautiful work of the Saptakoteshwar renovation and restoration. You all must have gone for it. I didn't go because it was very crowded that day. But I went before, I saw it's very beautifully done. You can explain about all the type of works which have been done, the stone, the type of art, Kavi art which is there, which many people have long forgotten but only appreciated. And I think we can include all these kind of things and make a good positive impact on tourism. The other thing which I would ask you to consider, of course subject to financial constraints, lightings of the Moira Church, Aldona Church, Sateri Temple in Aldona, the Mother of God Church, Pomburpa, just like how you have been illuminating the Mind the Deus of Saligaon. So this will always give us the chance to showcase this in daytime or in night, so that we can have even tourists coming to watch that time. I would also make urgent plea, fervent plea to the Honorable Minister in relation to developing tourism, because we have long waterways, and if you look at it, if you go down south, other states like Kerala I've seen, they are using the waterways for tourism. I mean, the boats, houseboat kottat. I'm not necessarily only houseboats. Houseboats will be one part of it, because we got the Mapsa River coming right up to Aldona and going beyond. So we could use that riverine area and allow this kind of a tourism to come in. We can also have day trips where people can come in. People used to go before to that Peña de Francia, and then they would go there, they would have a musical show and they would go away. Something like this on these lines, these things could be revived so as to promote agriculture in a better way. There is one more thing which I want to ask the government to consider very strictly, is about being a little strict, I would say stringent, with the tourists who come and misbehave. This is a common problem which we are facing throughout Goa. I would request the government to bring in some legislation, some orders, so that we can have some sanity in this kind of tourists who come, and so that they don't misuse and don't make other tourists uncomfortable and make them go away. There is one very important thing which I would raise before the House, is about a boat which was being put up. That boat is now, they called it Nirvana. And in this Nirvana, the GTDC had given a contract to Marine Tech ship managers and surveyors on 5th November 2018. An SBPV was formed and a tripartite agreement was executed with the operator. Charter period 20 वर्षाचो आणि GTDC फारी कोत्ता 19,80,000 आणि per month to end GST is extra. Charter fees to the operator, escalation clause 5% every year. Just 2 minutes more, because this is something little important. The government of Goa, I can see, is paying port charges, bunkering, which is fuel, lubrication, oil, consumables, water, everything it is paying. Whatever is requisitioned, you have to pay. On-off hire surveys, you have to carry out. All surveys, docking and major repairs, GTDC. And if you are going to pay this amount, I think this is a scam.
I think the government must review this, because you can't drain out your funds to make payment to an operator who will have Mary, and you will only collect petty amount of revenue of tickets. How much will you get on a ticket? And you're going to pay lakhs of rupees? If it's 19 lakhs, you multiply 20 lakhs a year, a month. Multiply just by 10, it becomes 2 crores. So another 2 means 2 crores, 40 lakhs you are going to pay, excluding GST. I think you are going to be draining your coffers, and I think that the government must order an inquiry as to how this has happened and how the money is flowing. I have also come to know that the government has already given an advance of 2 crores to Celestial Cruises and Hospitality at interest-free rates, which is, I think, very ridiculous. We should have had certain guarantees and clauses. I demand that the government should examine this, look at the legal aspect of it, because now that you have entered an agreement, it's a legal agreement, but you can, if it is inequitable, and you can terminate this agreement and make sure that the government stops payment. I can unless you pay for the boat and they give you a boat and you run the boat. But it's not this way. You give the money, they build a boat and give somebody else to run. This is the way it is going on. And on top, you're paying for it. So I demand that at least stop this and get sanity back. Speaker, sir, I rise to speak on demand number 78. Goa is known to be a touristic state world over. But unfortunately, the image of Goa is being tarnished of late. I don't believe much can be done exclusively by the tourism department. But I think the time has come when they should take the initiative and ensure that this menace of touts is eradicated. Speaker, sir, as you enter Panjim, you'll find touts hanging around. Nothing is being done. I have been raising this issue year after year, but unfortunately, whatever I say seems to be falling on deaf ears. In the years gone by, there was something known as a tourist police force. I don't know whether that still exists, but I think police have to be deployed around Mandovi Bridge, where you see this menace openly being carried out. Speaker, sir, there is also a lot of insecurity being expressed by shack owners. I do not know where this confusion starts, where this issue has really started from. But as they say, there can't be smoke without a fire. There is an apprehension that there is something known as a model shack policy is going to be implemented by the government. I would appreciate and I would request the Honorable Minister to define what this model shack policy is all about. Because if you listen to the shack owners, it seems to be erecting a shack by the government. I'm again repeating what I've been told. I may be wrong. So you please bear up with me. Shacks to be erected, to be built by the government. Each shack is supposed to be costing around 1 crore. And I'm sure many of my colleagues in this August House will agree with me that our Goan youth, our Goan people who run shacks would find it extremely difficult to take these shacks on lease, if at all they're being offered on lease. Leave aside if at all they're being sold to shack owners. Speaker, sir, I am of the opinion that many a shack that is being erected has to be improved. But at the same time, in the name of improvement, I don't think we have a right to stamp on the stomachs of our Goan youth or Goan individuals who are running these shacks. I agree that many a times shacks are being sublet to others. But that again, the department can step in and this department can ensure that this menace does not happen. Speaker, sir, it is said
that a survey has been conducted by the tourism department and they have identified locations for these shacks. Having said that, I'm told in many of the locations, they have encroached into private properties. So I would request the Honorable Minister to ensure that a scenario as is being alleged vis-a-vis laying of the railway tracks does not happen when when you propose to install these model shacks. Speaker, sir, there is also confusion in the minds of the shack owners vis-a-vis the beach shack policy. There are various demands that have been put up before this August House, various demands that have been put up before the Department of Tourism, wherein I think right now the policy is that each shack would be allotted for 3 years. This is in force from 2013. Many a times in this confusion, I, who have been running a shack for years together, lose out in the lottery and am then unemployed. I have invested in material to erect shacks. There is a proposal which I would like the Minister to study. Proposal is that people with experience, fresh entrants, if I may call them, could be allotted 10% of the shacks. People with 1 to 4 years experience, 10%. 5 to 9 years experience, 30%. And 10 years and above, 50% of the shacks. Speaker, sir, I'm told that there are a total of around 365 shacks all over Goa. So if you go by this, what I'm proposing, I think it gives a fair chance to many people to compete, to get in the lottery system to be allotted shacks. Speaker, sir, during the last assembly session, I had raised 2 issues. I had requested the Honorable Minister to erect a bridge to access the Betalbati beach, and a bridge. Bridge is a big word. I don't mean a bridge, but to facilitate access to the beach, because during the monsoons, the existing path or the existing way is completely submerged. In Majorda beach, if you go to Majorda beach, again, the water has found its way, and today to go to the shacks or to go to the beach, you have to cross through the water. So I would request the Minister, in all sincerity, please undertake these 2 works. I don't believe they'll cost much money, but please get them undertaken and executed immediately. Thank you, Speaker. Yes. Jalal Rabo. So I rise here today to support the demands and to oppose the cut motion. Goa being one of the famous tourist state, and माझी constituency, Shioli constituency, coastal belt and पट्टा, especially the Anjuna, Kaiswa, Vagator area. Sir, regarding the tourism beach check policy, जेन्ना ही policy formulate करतात, तेन्ना माझे मागणी की tourism ministeran सगळ्या stakeholdersan आपोवचे before formulating the policy. तोहेच आमच्या सगळ्या कोस्टल बेल्टाच्या MLAंक आनी शेक ओनर्स युनियन हा तांकां आपोवन ही फॉर्मुलेट करची. सेकंडली आमचे शेक ओनर्स जे आसा तांकां हेल्प करचे हे धाकटे धाकटे STP घालपाक. अराउंड 15 to 20 shacks can be combined to put one small STP where this नाजाल्यार तांकां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक साकून खूब प्रॉब्लमां जाता सर. सो STP सम अराउंड 10-15 शॅक्स टुगेदर एक लायन घालपाची तेंचे सिवेज कलेक्ट करून घेवन वचपाचें सर. मागीर देर शूड बी इफेक्टीव कलेक्शन ऑफ ड्राय एंड वेट गार्बेज. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फ्रॉम ऑल द शॅक्स. सर आमकां बीच एरिया इलेक्ट्रिकल पोल्स घालतले म्हणून सांगलेले. सर अराउंड 3 to 4 months past, your GTDC people had come,
अजूनही तेजेर कांयच खबर ना सर. स्पेशली ड्युरींग द नायट्स देर आर प्रॉब्लम्स. सो हे इलेक्ट्रिसिटी पोल्स अलॉंग द बीच एरिया घालचे म्हणून माझी मागणी. तशेंच आमच्या ओझरान स्मॉल वागातोर आनी फ्ली मार्केटान स्पेशली कितले हजारांनी लोक येता, बट देर इज नो टॉयलेट फॅसिलिटी, नो चेंजिंग रूम, नो शावर रूम, नथींग. सो हेजेर मातशी नंद घेवची. आनी आमच्या ओझरान थिसर आमचे शेक ओनरांक थिसर कितलींच शेकां आहा, थिसर उदक बसून ना आनी देर इज नो प्रॉपर एक्सेस टू दॅट बीच. सो थिसरूय मातशें त्या शेकांक थिसर प्रॉपर एक्सेस करचें म्हणून आमचें मागणें. मागीर रिगार्डींग इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सर, मागणी आमची की CCTV ह्या बिचांचेर घालची आनी तुमचे ते ट्युरिस्ट पुलीस फोर्स वेगळ्याचे वेगळ्यान घालचे, सो दॅट दीस ट्युरिस्ट हू आर विजिटींग द बिचीस स्पेशली एट नायट एंड ऑल दे फील सेफ टू डू सो. अनदर रिक्वेस्ट की हे जे प्लॉट्स, प्रायवेट प्लॉट्स ट्युरिजमान नाजाल्यार सरकारान घेतलेले, विकते घेतलेले फॉर द डेवलपमेंट आनी ते लोकलां खातीर म्हणून, मिन्स टू डेवलप इट फॉर द फ्युचर यूज ऑफ लोकल्स. बट आय हॅव सीन दॅट दीस प्लॉट्स आर बींग गिवन अवे टू बिल्डर्स एंड वॉट एवर. उरल्या ते दे आर लीज्ड आउट टू दोज made small plots and given out to others on lease for 30 years, 60 years. God knows whether we will be alive or no. हे जे उरल्या ते तरी ट्युरिजमाचे प्लॉट ते डेवलप करचे आनी डेवलप करचे लोकां खातीर एज पार्क्स. नाजाल्यार आमकां फुडाराक आमच्या भुरग्यांक बिचार व्हरतले आनी तांकां थंयसर पार्क्सूच आसचे ना, सगळे कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट आसतले. सो हितून मातशें पळोवचें सर. थँक्यू व्हेरी मच. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Tourism and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, demand number 78. Speaker sir, हांव पयलीं सगळ्यान पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक की तेंच्यांनी बऱ्या पैकी एका वर्सान प्रोग्रेस आपलो टुरिजम डिपार्टमेंटान दाखयला. तशेंच म्हाजे जे डिमांड्स आहात जे एक वर्स जालें हांव कंटिन्युअसली मागत आहात आनी ते प्रोग्रेस अजून पर्यंत कंप्लिशन जायना. तो फर्स्ट थिंग स्पीकर सर, पार्किंग आनी चेंजिंग रूम हे मेजर इशू आज जाल्लो आहा आख्या कोस्टल बेल्टाक. कित्याक मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी आयज ट्युरिस्ट फुटफॉल वाडत आसा आनी इतले सिजनाक इतलो क्रावड जाता की थंयसर कोस्टल बेल्ट बिचांचेर आमकां पार्किंग आनी चेंजिंग रूम प्रायोरिटी आसा. तो ताका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन ह्या सिजनाक तरी हे प्रोविजन करून दिवचे. तशेंच शेक्स ह्या सिजनाक आमी न्यू शेक्स अलॉट्स करतले. सो इतलीच रिक्वेस्ट करता ताका की शेक्स जेन्ना अलॉट करता तेन्ना 2 म्हयने प्रायर तेणी दिवचे, जेणे करून आमचे जे स्थानीक वेवसाय करतात शेकाचो तांकां आपली प्रिपेरेशनाक टायम मेळटलो. तशेंच प्रत्येक बिचाचेर 1-2 शेकां वाडोवची, कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडल्या कारणान खंय तरी आमचे भुरगे जे बेकार आहात, जे गांवचे ते वाड्या वयले बेकार आहात, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. तशेंच सर्वेलन्स कॅमराज. स्पीकर सर, जेन्ना आमी डिस्कशनाक डिपार्टमेंटा वांगडा उलयताले तेन्ना सर्वेलन्स कॅमेरा खंय घालचे हो प्रश्न आसलेलो. सो म्हाजो रिक्वेस्ट इतलीच आहा, जेन्ना तुमी गव्हर्मेंट शेक्स दितात त्याच गव्हर्मेंटच्या खंयच्या तरी गव्हर्मेंटच्या एक टावर घालचो बारीकसो आनी एवरी बिचाचेर सर्वेलन्स कॅमेरा घालचे, जेणे करून क्रायम रिड्यूस जातलो. तशेंच एनक्रोचमेंट. स्पीकर सर, हालींच टुरिजम डिपार्टमेंटान डिमार्केट केला आपली प्रॉपर्टीज, पूण म्हाका दिसता चडशे एनक्रोचमेंट चड जाला टुरिजम प्रॉपर्टीन आनी ते चडशे भायले लोक, आमचे स्थानिकूय न्हू गोंयकारूय न्हू, भायल्या लोकांनी कंप्लीट एनक्रोच केल्या. तेचेर इमिजिएटली एक्शन घेवची. आनी बिचाचेर जेन्ना आमचे ट्युरिस्ट येतात टुरिजम सिजनाचेर तेन्ना आमी पळयता की गोरवां आनी कुत्रे हे मोठ्या प्रमाणात बिचाचेर असतात आनी ताका लागून म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंट आनी एनिमल हजबंड्री हे दोगांयनी मेळून हेचेर उपाय काडचो. तशेंच स्पीकर सर, मेजर इशू आहा तो जे भुरगे जे लोक थंय कामाक येतात
जे कामाक येतात ते चडशे आसता ते नॉर्थ इस्टाच्यान येतात आनी ते खंय वयतात खंय काम करतात हे सिजनाचेरूच येतात त्याच 6 म्हयन्यांक आनी ते मागीर सिजन आमचो सोंपतकच आपलो सिजन थंय नॉर्थ इस्टाक सिजनाक थंय सिजनाक वयतात काम करपाक. हय पूण हांगा येतात म्हाजें कितलेंच आहा की हांगा येतात तेंचो ट्रॅक रेकॉर्ड कांय ना. तांकां आमी गरज आहा एम्प्लॉयमेंट ना आमचे भुरगे काम करचे ना सांगता कित्याक ना आमचे भुरगे कित्याक काम करचे ना. एक मिनिट सभाघराचें कामकाज 5 मिनटां उडयता. स्पीकर सर तेचो ट्रॅक रेकॉर्ड कित्याक जाय. हे भुरगे खंय रेस्टॉरंटांत कामाक वयता खंय शेकांनी कामाक खंय हॉटेलांनी कामाक वयता आनी कितें करतात येता आसतना इन ब्रॅकेट्स कितें घेवन येता ह्यो आमकां पयलीं ट्रॅक दवरपाची गरज आहा. जाल्यार हांव कितें सांगूंक सोदता ते इन ब्रॅकेट्स कळटलें तुमकां कितें इन ब्रॅकेट्स CM सराक सांगलें. स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार आरंबोल हरमला हांगासर आमचे स्वीट वॉटर लेक आहा आनी ही भरपूर फेमस. कित्याक फेमस देगेकूत दर्या आनी स्वीट वॉटर लेक. म्हाका दिसता एक 100-150 मिटराचो डिस्टन्स आनी स्वीट वॉटर लेक थंयसर आहा आनी थंयसर आयज वयर कॉटेजीस जाल्ले आहा दोंगरार आनी थंय पोल्युशन स्टार्ट जाल्लें पोल्युटेड जाल्लें आहा तेचेर लक्ष दिवचो. आनी थंय स्वीट वॉटर लेकाक वयताना थंयसर हाय टायडाचेर वचोंक मेळना तेका लागून थंयसर जास्त इलिगॅलिटी जाता तेचेर लक्ष दिवचो. थंयसर ट्युरिस्ट पुलीस कमी आहा थंय कोण ट्युरिस्ट पुलीस तुजो पावयना. बीच क्लिनिकेचे आहा थंय ते पावनात तेचेर थंय लक्ष दिवचो. कित्याक थंयसर स्पीकर सर इतले बरें आहा की त्या प्रॉपर्टीन जो स्वीट वॉटर लेक आहात मातशें वयर सरचे जाल्यार थंय मुल्तानी माती ओरिजिनल मुल्तानी माती मेळटात जी आमी बाजारांत जी आसता ती प्युअर नासता पूण थंय वयशी जाल्यार तुका प्युअर मुल्तानी माती मेळटा. तो प्रायवेट ओनर आहा ताका कॉन्फिडन्स आहा ती प्रोटेक्ट कशी जातली आनी ते टुरिस्टीक प्लेस कशें करतले तेचेर आमकां विचार करपाक जाय. स्पीकर सर दुसरें म्हणल्यार स्टुडंट विजा. स्पीकर सर स्टुडंट विजा घेवन काही कंट्रीचे भुरगीं हांगासर गोंयांत येतात. आतां स्टुडंट विजा म्हटल्या कारणान तेंच्यांनी खंयच्या एरियान रावचे तेंच्यांनी इन्स्टिट्युशनल एरिया जे शिक्षणाचे एरिया त्या एरियांनी रावचे. पूण आमी पळयतात सिजनाक हे काही कंट्रीचे जे स्टुडंट विजा घेवन येतात ते कोस्टल बेल्टार रातभर फातोड जयसर आसतात. कितें करतात कित्याक लागून थंय येतात तेचेर मातसो लक्ष दिवचो. कित्याक आमकां क्लीन टुरिस्ट आनी बरे टुरिस्ट जाय. हे नाकाल्ले वेवसाय करपी टुरिस्ट आमकां नाका. स्पीकर सर डिमांड नंबर 82 इलेक्ट्रॉनीक सिटी तुवें. स्पीकर सर म्हाका दिसता इलेक्शन जाल्या उपरांत हांव आनी ऑनरेबल आमचो IT मिनिस्टर थंयसर सायड इन्स्पेक्शनाक गेल्ले आनी तेन्ना थंय इलेक्ट्रॉनीक सिटी कशी फुडें वचपाची आनी कितें करपाचें आमी ऑलरेडी थंयसर मिटिंगेक थरयलेलें. पूण म्हाका दिसता खंय तरी गॅप उरला. कित्याक लागून उरला कितें जालां तें खबर ना. जो लिंक रोड आहा सुकेकुर्ण धारगळ टू इलेक्ट्रॉनीक सिटी तो कित्याक लागून उरला मातसो बेगीन स्पीड अप करपाचो. कित्याक तुमीच सांगल्यात की थंय 10,000 जॉब वेकन्सीज क्रिएट जातले. आयज आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड आहात. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची 6 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर जाल्ली आहा. थंयसर जेंकां कंपेन्सेशन मेळोंक जाय जे थंयसर लेसी म्हणून आसलेले तांकां कंपेन्सेशन तांकां मेळोंक ना. ते कित्याक मेळोंक ना कोणें केलें तें देवाक खबर. पूण ऑन रेकॉर्ड आयज टायटल क्लियर असल्या कारणान तांकां आमी कंपेन्सेट करूं शकनात. पूण खंय तरी ऑफ द पेपर तांकां कन्सिडर करचें त्या प्रोजेक्टान तांकां मातसो न्याय दिवचो इतलेच म्हाजी मागणी आहा. आनी बेगिनात बेगीन हे इलेक्ट्रॉनीक सिटी आहा ती इमिजिएटली स्टार्ट करची. थँक्यू. सभाघराचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करतो.